उदय बाब, आझाद मैदानाचे लोकांचो विरोध येयलेलो आसा की ते डिनोटिफाय जाता म्हणून तेजेर, कित्याक इट इज अ प्लेस वेर यू कॅन रेज युअर वॉयस. तुमचें कितें आतां तुमी कितें म्हणटा हेचेर? इट इज डिनोटिफाय करतले CCP ओ कितें करतले? पळय विशय इशू कितें जालो, जे फाटल्या दिसांनी आमचे लायफ गार्ड हेका बसलेले आनी प्रेसिडेंट बंद आशिल्लो, आमकां तें आझाद मैदान जाय आशिल्लें. डेली थंय पळोवलें आमी कितें उदकाच्यो बाटल्यो ते लोक ते थंय जेवताले, तेंची ते मागीर काडून कितें उडोवप, आमी ती गार्बेज कलेक्ट करताली आनी आमकां एक तर तो आझाद मैदान लिफ्ट करूंक ना. प्रेसिडेंटाची विजीट आसा म्हणून तें शेवट तांकां मागीर कलेक्टराक सांगून तांकां शिफ्ट केलें, मागीर म्हापशा शिफ्ट केलें. मागीर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना एका विजीटाक आयलो, पळोवपाक आयल्लो कशें काम चल्लां तें, तेन्ना ताका तें दिसलें की म्हणजे हें दोन हांगा नोटिफाय केल्ले दोन जागो आसा, एक आझाद मैदान आसा, कांपाल परेड ग्रावंड आसा, म्हणजे रॅली जावं कितें घेवपाक. तेन्ना ताका दिसलें की हेच्या फुडें हांगा अशें स्ट्रायकार बी बसता तांकां हांगा एलाव करचें, त्या वाटेन तांकां आवट एंड आवट थंय बसोवनी. अशें न्ही की सगळ्याक बंद न्ही. आतां कोण आज कोणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली थंय कोणी हेका, तशें न्ही, जे कोण कंटिन्यू हेका कोण बसता ताका हो जागो न्ही, ताका जागो कांपाल परेड ग्रावंड दिवचो म्हणून. आमच्या मनांत कितें जाता, फाल्यां शेवट डिसिजन आमी घेवंक जाय. कलेक्टरान सांगलें, कलेक्टरान आमी एक रेजोल्युशन घेवचें पडटा. मेयर म्हणून हांव कांय घेवंक शकना, कावन्सील रेजोल्युशन जाय पडटा, कित्याक कावन्सील रेजोल्युशन जावनूच तें नोटिफाय केल्लें आसा. तें डिनोटिफाय करतले कावन्सील रेजोल्युशन जाय. आतां आमचें अशें जालां की हेका बंधन कांय ना. फाल्यां तुमी आतां कोण दोन तीन ग्रूप येवन थंय कोणाय मात धरणे धरला आनी ताका आमचें बंधन कांय ना. जे कंटिन्यू हंगर स्ट्रायक ताका करतले ताका SOP तयार करपाचें चिंतता आमी. एक प्रॉपर SOP आसा बाबा, तेंच्यांनी लॉन आतां पळय आमकां लॉन मेंटेन करचें पडटा. तें थंय 18 जून आसता, तरी व्हडली हेजी फंक्शनां आसता, तें स्मारक आसा थंय, तें इतिहासीक ताका हिस्टोरीक हें आसा. तेन्ना तांकां बंदी नाच. आमी कितें सगळें बंद करता म्हणूंकूच ना. आमी जे कोण अशें स्ट्रायकार बसता, हंगर स्ट्रायकार जावं कंटिन्यू स्ट्रायक आसता, जेन्ना तांकां SOP आमी तयार करतले, बाबा तेंच्यांनी क्लीन दवरचें बसता तेंच्यांनी. पूण तेंच्यांनी करूंक जाता थिंगा हांगा मेंटेन स्ट्रायक. करचें. हंगर स्ट्रायक करपाक म्हाका दिसना की तांकां बंद करपाचें अशें, कित्याक ते आझाद म्हणटा तो मिनिंगूच, तो आझाद मैदानाचो मिनिंगूच आझाद. म्हणजे मनशाक एक आझादी मेळटा, फ्रीडम, कशें ते फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणजे उलोवपाक. म्हणजे अशें लोकांनी मिसअंडरस्टँडिंग करून घेवचें न्ही की आमी तशें बंद सगळ्यांक कांय करपाचें ना. कितें डिसिजन जाल्यार एक आमी SOP तयार करतले कशें कितें आसपाचें, आनी ती SOP फुडल्या मिटिंगेक आमी ठरयतली. सो पयलें आझाद म्हणून गमोंक नासलें कोणाक धरून. पळय पयलींचें मिसअंडरस्टँडिंग जालां. आमी सगळें बंद, आमी फक्त हंगर स्ट्रायकार कोण बसता तांकांच शिफ्ट करूंक सोदताले. ते आमी सगळें बंद करता अशें म्हणूंकूच ना. आनी आजुनूय डिनोटिफाय जावना, आजुनूय आमचें रेजोल्युशनूय जावना. इज इट आय CCP चेंज कित्याक बिकॉज तुमच्या लिडरान बाबुशान म्हटलां म्हणून, बिकॉज इट शूड नॉट बी क्लोज लायक दॅट. ना बाबुशान म्हणलां तें सारकेंच म्हणलां. बाबुशाक पळय शेवट हिस्टॉरिकल हें तो प्लेस तो, आनी हेज्या पयलीं खुबशे डिसिजनां त्या हेजे वयल्यानूच जाल्या. आमी भुरगेपणान पासून पळयल्या कितकीशींच थंय आंदोलनां जाल्या, कितें जाल्या, आनी ती आमी अशी सडनली बंद करूंक शकना. सो असलें तुज्या मतीन केन्ना नाशिल्लें डिसिजन करपाचें? म्हाज्या मतीन न्ही. पळय तुका परत एकदां सांगलां हांवें, जे ग्रूप 15 त्या दिसांनी जवळ जवळ 100 जाण हंगर स्ट्रायकार बसले, ते 15-17 दीस जातले. तेंचो थंय टॉयलेटीचो प्रश्न, तेंचो थंय कचरो जो जातालो, ते लोक थंय बसल्या उपरांत बाबा दुसरे कडेन थंय फंक्शन आसता पळय, आतां प्रेसिडेंट येवपाक आसलो, ते आसतना प्रेसिडेंट थंय कसो येवं शकता? आतां फाल्यां कसलें फंक्शन आसता, 18 जून आमचें हें आसता. अशें जाल्यार पळय ह्या लोकांक हो जागो व्हडो ताका एक परेड ग्रावंड तांकां दिवचें थंय, म्हणजे आवट एंड आवट थंय तेंच्यांनी बसचें स्ट्रायकार. इतको तो मिनींग आसलो. सगळ्यांक एका लेवलाचेर सगळ्यांक हें बंद नासलेंच. आतां कोण सकाळचे येताले प्रेस कॉन्फरन्स घेता, कोणाचे आपले आज कितकेच जाले, म्हाका सांग सकाळच्यान 3 तरी जाल्यो. पूण आमी तांकां बंद करपाचें आमी केन्ना चिंतूकूच ना. ओके.